खुबशे कुडचड्यार जे विरोधी भुमिका निभाल्ले गेल्ले इलेक्शनाक ते आयज खंय तरी भारतीय जनता पक्षा भितर सरतात, फायदो आसतलो काय लॉस आसतले पक्षाक? पळय, ह्या बद्दल म्हाका ओवरऑल आयकुपाक मेळटा की पुष्कळ लोक आतां भितर सरता अशें लोकां कडल्यान आयकुपाक मेळटा. पूण भारतीय जनता पक्ष आनीक आमदार हेणें ह्या बद्दल म्हाका दिसता विचार करून जे लोक आज समज भितर सरतात ते आमचे बरोबर आसले नासले मागीर पार्टी बरोबर कितले म्हळ्यार रावतले तें विचार करून त्या बद्दल डिसिजन घेवचें अशें दिसता म्हाका. पूण आमची निलेश बाब काब्राल आमदार आनी पार्टी त्या बद्दल डिसिजन घेवपाक आनी विचार करपाक समक्ष सारकें आसा, बरोबर आसा. लेकीन ते त्या बद्दल बरें कार्यकर्त्याचें हीत कितें आसा तें पळोवन ते विचार करतले अशें म्हाका दिसता. पंचायती इलेक्शन बेगीन जावचें दिसना तुमकां? सगळी प्रोसिजर बेगीन जावन बेगीन जावचें अशें म्हणून इलेक्शन, पंचायत इलेक्शन एक्चुली बेगीन जावचें अशें म्हाका दिसता. बेगीन जावचें म्हणल्यार आतां ह्या टायमार जें थारायलां तें म्हणल्यार थंय जावचें अशें दिसता. कित्याक जे इच्छूक कँडिडेट आसता ते ऑलरेडी आपूण लोकां मदीं गेल्यात ते आतां आनी लोकां मदीं तेमी डिक्लेर केल्ले आसा, म्हणटकीर चड टेप दवरप हें मातशें त्रास जाता. पूण तरी आसतना मेन गोश्ट मातशें सांगपाक म्हणल्यार कशी पंचायती आतां एडमिनिस्ट्रेटर नेमला थोडी जी डिसिजन आसतात आनीक थोडे जे आतां पावसाचो हें आसा सिजन आसा म्हणटकीर थोडे जे खंय झाड पडली गटर निवळ करपाक हें तें त्या हातून मातशें त्रास जाता. सगळे लोकांक बी त्रास जाता, कोणाक सांगप हें आसता म्हणटकीर त्या प्रमाणे जें मनसून आसा मनसुनाचें काम प्लस बाकीचे जे बाकीचीं जीं कामां आसा तीं पंचायत बॉडी आसा जाल्यार सारकें डिसिजन घेवपाक मेळटा. सिद्धार्थ, अशें कितें आसा निलेश काब्रालान तुजें कितें जबाबदारी बीन दिला झेड बी म्हण खंयची ह्यो पंचायती तुजी तुवें पळोवपाची अशी बीन कितें आसा? ना पूण निलेश काब्राल हो सदांच म्हाका जबाबदारी दिताय बी आनीक म्हाका सांगताय बी कितें काम आसा जाल्यार तो रेगुलर सांगताच म्हाका की हांगा वचून पळय हांगा थंय वचून पळय आनी आमचें जें आसा एकमेका बरोबर उलोवप आसतात. पूण पर्टिक्युलर जबाबदारी अशी म्हणल्यार कशी आसा, म्हाजी जबाबदारी पयली हांव जेन्ना झडपी जालो तिनूय पंचायतीची म्हाजी जबाबदारी आयलीच की म्हाका आपले आमदार म्हणून आपूण जो तोय सांगता आनी म्हाजी जबाबदारी प्रमाणे हांव काम करीत आसा आनीक त्या प्रमाणे सेपरेट जबाबदारी अशी दिवपाची अशी न्ही. पूण आमचें जें तो कितें आसा काम म्हाका तो रेगुलर सांगत आसता आनी त्या प्रमाणे आमी निभयत आसता.